किडे पळयला नुस्त्यान ते काणकोणच्यान पेडण्या पर्यंत आयल्या. पयर सुद्दां न्यूज आयला पेडण्या मेळ्ळे, किरण पाणी आनी बॉर्डर आसा गोंयची थंय सुद्दां किडे मेळ्ळे. आनी हे किडे कित्याक जाता, ती +2 degree +3 झेलाचे इतले जायना न्ही कूलनस, आनी आज नुस्तें घेवपाक लोक भितात. सो तें नुस्तें जें येता भायलें तें उरता 2 दीस 3 दीस ह्या गाडयांनी झेलान उरता, आनी तें झेलान उरून पेड्डेर जाता. आतां बरो कोण नुस्तें जाणा तो पळोवन घेवपाना, पूण एक कोण नुस्तें ओळखूंक येना तो बिचारो फसता आनी तांकां नुस्तें मेळटा. ह्यो खूब कंप्लेनी आयल्यो आमच्या नावेलीनूच, आमकां कंप्लेन आयल्यो पेपरार आयलें म्हणून आमकां आज हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवचो पडलो. आनी दुसरें म्हणल्यार हें आमी पळयलां की हे पॉलिटिशन कित्याक इंट्रस्ट घेनात, की हाजे दोगी जाण मेळून आसात पार्टी आनी हे तांकां कितें तरी हातूंतल्यान फायदो मेळटा, नाल्यार कित तरी बरें जाता आशिल्लें. दुसऱ्या गांवांनी नुस्तें पेड्डेर जाल्लें आसा तें चॅक करून भायर उडयतात. हांगा FDA एक दीस येता रिपोर्ट काडटा आनी मागीर FDA गायब जाता. आनी हें नुस्तें तशें पडिल्लें आसा आनी आज मार्केट आसा तो सरकार सुद्दां चलयना, ते सगळे एजंट आसा ते आज मार्केट चलयतात. सो हे एजंट आसा ते 10 वरांचेर 9 वरांचेर बी वचत मार्केट बंद करतात, लॉक करतात गेटीक आनी वतात. आनी आमच्या गोंयकारांक मागीर ती गेट ओपन मेळना आनी ते भायल्या रस्त्याचेर बसून नुस्तें तांकां विकचें पडटा. आनी ते रस्त्यार नुस्तें विकतात म्हूण तांकां पुलीस तांणी त्रास दितात. मागीर तांकां भितर केन्ना वचपाक, तांचो टायमूच तो न्ही 11 साडे 11. सो तांकां भितर एंट्री दिवपाची आनी हें हाजेर एक खोलायेन इन्क्वायरी जावपाक जाय की हें नुस्त्या किड्या कित्याक पडटा. रेफ्रिजरेटेड वॅन्स आजून पर्यंत दिवना, कांयच फॅसिलिटी गोंय म्हळ्यार सरकारूच ना न्ही, म्हणून आमी मागतात आतां कोण ऑफिसर्स आसात इन ड्युटी सॅक्रेटरी लेवल आसात तांणी तरी हें एक्शन घेवचें आनी गोंयकारांक सेफ नुस्तें खावपाक दिवपाचें अशें मागणी आसा आमची. सेट द बॉर्डर चॅक, इफ द गव्हर्मेंट इज रियली सिरियस ऑन द हेल्थ इश्यू गोंयकारांचो जाल्यार रँडम चॅक म्हणटो करपाची सारकीच गरज आसा. इन द रिटेल होलसेल वेर एवर दे आर डुईंग अ रिटेल सेल अ रँडम चॅक हॅज टू बी डन.